duca Deva भगवंतो अंतोनीचा मानान देवाक आमची कुटुंबा समर्पूंचे आमची हर एकल्याचे कुटुंबा हांगा हाडन आमी या थोड्यास वेळाच्या आराधनाक जेजूक आमी रूप रूप पळोवंक आनी ताणें आमकां पळोवंक या भाग फावो केला आनी त्या देखून ह्या वेळार या थोड्यास वेळार कितले आमकां आनी आमचीं कुटुंबां आमचीं भुरगीं बाळां तांचें शिकप तांचें काम आमचें घर आमच्या घराचीं कुडां आमचे जागे ह्या आमचें कितें समस्या आसात जावंक पुरो कोर्टांत केसी आसात कुटुंबा जिवितांत फूट आयल्या कुटुंबा जिवितांत संतोश ना कुटुंबा जिवितांत अशांती आसा एकामेकां समजनी ना एकामेकां बेजारायान आसात दुबळीकायान आसात कुटुंबां कुटुंबान पिडा शिडा आसा हे सर आमी ह्या वेळार भगवंत आंतोनीच्या मानान देवाच्या पांयांतळी आमी समर्पिया आनी हो खरोच जेजू आमच्या संगता आमच्या दोळ्या मुखार तो प्रत्यक्ष जावन आसता आसतना आमी ताच्या मुखार सरपडोंक आमी आयल्या केदळां आमचे थंय लनवीकाय आसा केदळां आमी देवा मुखार सरपडता कित्याक देवाच्या की व्हडलो दुसरो कोणूच ना जावंक पुरो पयशांत जावंक पुरो जाग्यांत जावंक पुरो बँकाच्या एकाउंटांत जावंक पुरो कितले व्हडले व्हडले कितें पुरो वेपार करचे जावंक पुरो तांच्या की सर अदीक मापान देव व्हडलो जावन आसा आनी त्या खातीर तो जावन आसा धनी
तो जावन आसा आमचो रसनार आनी तो जावन आसा आमचो जीवदातार. आमी जर तर हांगासर आसांव, जर तर आमी कुटुंबा जिवीत जियेतांव, जर तर आमच्या कुटुंबांनी आमी सांगतपण आशेवन सांगतपणान जियेतांव, हांसतांव खेळतांव, ह्या बेजाराय पयस करतांव, शांती समाधानान आसांव जाल्यार ताका कारण देवान आमकां दिल्लें तें जिवीत. आनी जिवीत जावन आसा देवाची श्रेश्ठ मनशा कुळाक दिल्ली ती खाणीक जावन आसा. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो सरपडून आमी नमस्कार करया. आनी ते सरपडून आमी नमस्कार करता आसतना आमच्या काळजाच्या गुंडाये थावन, आमच्या मोतीन थावन, आमच्या मोणान थावन आमची सर ती कुटुंबां भाग्यवंत आंतोनीच्या नांवान आमी सरपडतांव. त्या देवाच्या पांयांतळी आमी आतां समर्पिया. हांव वर्गा दिता जेजू, हांव वर्गा दिता जेजू, हांव वर्गा दिता जेजू, म्हज्या काळजा वर्गा दिता जेजू, हांव वर्गा दिता जेजू, हांव वर्गा दिता जेजू काळजा. समर्पिता हांव समर्पिता जेजू, म्हज्या काळजा हांव समर्पिता जेजू, हांव समर्पिता जेजू, हांव समर्पिता जेजू काळजा. हांव समर्पिता जेजू, हांव समर्पिता जेजू, हांव समर्पिता लढाई जावचे समर्पण तुका सुम्या जेजू. इज्रायल आनी पलेस्तिनांत थंय जावचे लढायेचे समर्पण तुका सुम्या जेजू. मणिपुरांत जावच्या गालाट्याचे समर्पण तुका सुम्या जेजू. अर्गा तुका सुम्या जेजू, गुलाब तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. भोव दयाळ आनी मोगाळा बापा, तुज्या एकल्यास जनीत पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें ह्या संवसारांत धाडलो आनी जेजून तूं आमचे संगता सदांच आसाय. कित्याक देवाची मांडावळ तिस्त जावन आसली,
देवा तूं मनशाचें रूप काण घेवन ह्या संवसाराक तूं आयलाय आनी तुवें तुज्यास सारक्या मरिफात आमकां तुवें रचलें जावन आसा आनी ह्या संवसारांत आमी उजवाड पळयता आनी तशेंच आमी एकामेकां सरसून भरसून एकामेकां आमी जिवीत आमी जियेत आसतना आमकां तुवें दिल्लें कुटाम तें एक बरें उदारपणाचें जावन आसा. कितलींशीं जाणां एका कुटुंबांत नातिल्लें आमकां पळोवंक मेळटा, कितलींशीं जाणां एक कुटुंबांत जियोंक आशेवन आसात. खंयसर आवय बापूय भुरगीं भाऊ बांदव पण इश्टागत हें सर आमकां पळोवंक मेळटा आनी हाच्या मरिफात आमी वाडता, हाच्या मरिफात आमी जियेता. जावं तुका अर्गां सोमया, जावं तुका होगळाप सोमया, जावं तुका स्तुती सोमया. सर ते आमी बरे उपयोग करता आसतना हर एकल्यांनी एक संतोश परी जिवी जियोंक तांकां तूं कृपा दी. ह्या सर कुटुंबाचेर तुजी दयाळ दिश्ट कर, कितें तांचें उणेंपण पळयनाका बाबा, तांचो भवार्थ पळय. भवार्थाचें कुटुंबां आनी कोण हांगा सर येवन सर तांचेर तुजें भवार्थाचें कुटुंबां जावन आसा, तांचो भवार्थ तूं पळय आनी तुज्या परचेचो भवार्थ तूं पळय. तुज्या भवार्थाचें तुजी दिश्ट कर आनी सर्व
मागे शांति समाधान बरे ये कुटुंब जीवित तांका तू पावन करी सर आमचे कुटुंब तुझा पाया तळी तुका समर्पित आऊ बापा जेजू आमचा सोमिया पवित्र सक्रमेंत आसल्या जेजूचे बेसांव कणग्योंक आमी आयतें सव्या आमचे सर कुटुंबां आमी जेजू मरिफात भगवंत आंतोनी मरिफात देवाक आमी समर्पिल्यान आनी देव आमचे कंडी जावनी बरेंपण आमचो बावर्थ तो देखता आमचो बावर्थ तो पळयता आनी आमकां कंडी जावनी हर एकल्या की हांगा तुमी इतलीं कुटुंबां सर आयिल्ल्यांत देवाचे आशिर्वाद कणग्योंक देवाच्या मोगान तुमी आयल्यात आनी कितें हांगासर तुमी आयल्यात कंडी जावणी तुमच्या फाटल्या जिवितांत त्या जेजूची देवाची बेसवां तुमचेर आसली आनी तांचे तांच्या बेसवांचो फूल तुमच्या जिवितांत तुमी भोगून आसात आनी भोगलां जावंक पुरो तुमची पिडा गूण जाल्या जावंक पुरो मोतीक बरें समाधान शांती मेळ्ळां जावंक पुरो भुरगीं एका बऱ्या मार्गदर्शन काण घेवन एका बऱ्या वाटेक पावल्यान जावंक पुरो ह्या घरांत आसले समस्ये जाग्याचे समस्ये या आनी कितें लढाई झगडे मारापर्य सर निवार देवान बेसांवाच्या मरिपात निवारलां जालां जावंक पुरो हे आणखी थोडे उरलां जावंक पुरो पूण तें देवाच्या पांयां तळी तें भेटोवंक तुमी आयल्यात आनी सर हाचेर देवाचो आशिर्वाद तुमचेर खंडीत जावन तो आसा कितले कश्ट जाल्यार दुबळी काय आयल्यार पिडा शिडा आयल्यार देवाचेर दवरलो भवर्थ तो सांडिना जावं दी आनी त्या खातीर आमी ह्याच पवित्र सक्रमेंतांत आसल्या जेजूची आशीर्वाद आमी मागया सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूं आमकां धयेन फाव कर जो जियताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना तू देव दाऊ
सांत आंतोनी तुम पलगन देव पर जे कृपेचे हे भगवंतपणाच्या परजळे कने केत्रा देवपुतांक तुझ्या हातांत घेऊन चे स्वाधिक भाग तुका पावस जालें. तुझ्या पदवेदार आदाराचेर बरवसून आमच्या गरजांत तुजो आदार आमी मागोवंक आयल्यांव आनी तशेंच आमचें सर कुटुंबां तुज्या मरिफात देवाक आमी भेटोवंक आयल्यांव. देवाचे आशिर्वाद आमकां पाठय म्हूण तुजे लागीं आमी आतां मागतांव. देवान तुका दिल्ली पदवी सोलो तू सदांच तयार आसलो. निरादरांचे मागणे तुवें केदींच इनकार करूंक नाय. पिडेस्तांक तुवें भलायकी जडून दिल्याय. उसांबळ दर्यो थंड केलाय. आपल्या गरजां तुका उलो मारल्या. कोणाकच तुजी ससाय आनी जवण तुवें इनकार करूंक नाय. देखून तुजे बळवंत शकायचेर पातयून म्हज्यो गरजो तुका भेटयता. सर आमच्यो गरजो जावन आसात. आमचीं कुटुंबां सांत आंतोनी मरिफात देवाच्या हातांत आमी भेटोवचीं. आमचे सर बरें पोवन आमचो संतोश आनी आमचे उल्लास आनी बरें एक भलायके बरीत जिवीत ते कंडीत जावन देवाच्या हातांत आसा. ह्यो सर गरजो एक मिनट भर मौनपणे रावन आमच्या काळजाच्या गुंडा येतावन हर एकी आमी सोदून काडन. उडास नांदलार उडास करन देवाच्या पांयतळी आतां सांत आंतोनी मरिफात भेटया. सांत आंतोनी सांत आंतोनी देव जनवायच्या मंदिरा सांत आंतोनी देव पुताक तुझ्या हातांनी घेवन छे भाग मेळल्या. सांत आंतोनी संपूर्ण कायेचे देखे. सांत आंतोनी निरापराधेचे बचवे. सांत आंतोनी दुखेस्तांचे बुजवणे. सांत आंतोनी पिडेस्तांच्या वैजा. सांत आंतोनी भगवंतपणाच्या परजळीक नखेत्रा. सांत आंतोनी निष्कळपणाच्या फुला. सांत आंतोनी आज्या आनी असर यांनी नाव वाढल्या. सांत आंतोनी तुका उलो मारतल्यांक पावतल्या. सांत आंतोनी देवाचो शब्द परगड करतल्या. सांत आंतोनी आमच्या सर गरजांनी पावतल्या. सांत आंतोनी आमा बसो तू विनते कर. प्रार्थुया. हे भो काकुळदारा जेजू तुझ्या भगवंत भक्ताक सांत आंतोनीक कळनतल्या आजापानी विचित्र तरण तुवें नांव वाडलाय. पातयेन आमी मागतांव तें सर्व ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमकां मेळटलें म्हूण थीर रावूंक आमकां कृपा दी. जो जियेताय आनी राज करताय देवा बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता ससनाच्या ससना. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय आसूं. तुमकां राखूंक तुमचे भितर आसूं. तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं. तुमकां वाड दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं. तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर आसूं. तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवय जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक.
पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्तचे कृपा देव समोग आणि पवित्र आत्म्याचो येव कोड तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. मोगळ भावन आणि बहिणीनो, आज कितें पदराप तांबडो जाला म्हणून चिंतात आसतल्या तुमी. तांबडो जावंक आज अंत्योकसो सांत इनास मार्तीर मेल्लो ते परब आमी आचरण करता. ताका वागाच्या बिळांत ताका घाल्लें आनी थंयसर वागांनी ताका साबण खेल्लो. त्या देखून तो म्हणटा, कसें गोवांचो खण वाटून जेजूची कूड केल्ली गे, त्याच प्रकार म्हजी सगळ्या म्हजें जिवीत या म्हजें आंग शिवाच्या तोंडांत वाटून जेजू खातीर हांवें रगत वरयल्लें म्हणून. आयच्या पयल्या वचपांत सांत पावल रोमागरांक बरोवन सांगता की देवान म्हाका जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान परगड करूंक दिलां आनी हांव तें म्हज्या जबाबदारेन हांव करतलो म्हणून. आनी त्या देखून आमकांय तीस जबाबदारी दिल्या. शुभ वर्तमान आमच्या जिविता मरिफात, आमच्या कुटुंबा मरिफात ते परगटूंक जर तर आमी तांतो पाटी सरल्या या पवित्र तेंतो पवते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां आमी आतां वळखून घेवया. आमची अस्कत काय आमच्या मोती काढून सांगता आमी म्हणया. या पसत भगवान सदा संपार मय सगळ्या देवतांक आणि भक्तांक आणि तुमका बाबा बहिणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागी विनाधिकारात मन प्राण तुम मागता. सर्पद्वेदार देव आमचे काकुळत करू आणि आमचे पातका बुक्सून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावो. जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मोगान जळते भगवंत इनासाचे खाळीज रक्त सोनी मानो थेंबो भरून मोगाची वर्ती ओडली रुजवा दिवंक लासताले. ताच्या मोगाचे जैत आयच आमच्या दिसा संतोशान आनी अभिमानान आमी संभ्रमता. आनी तस मोग आमच्याय काळजांनी दिसान दीस वाडय म्हण मागता. असें संवसारांतल्या अडकळी आनी धगधन्या मदें जेजूक घवाय दिवचे अत्रेक आमचे भितर वाडत वसूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. सांत पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, हांव सुवार्थेक लजना कित्याक सत्मंतली प्रती एकल्याक पयलें जुदेवांक तशेंच हेरांकी थारान दितली देवाची सकत ती. कित्याक सुरू तावन अखेर पर्यांत भावार्था मारिफात देवाची नीत मनशाक कशी लाबता तें हे सुवार्थे वरवीं उगडापें केलां. जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, नितीवंत मनीस भावार्था मारिफात जियोंक पावतलो, पूण आपल्या कोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवरतल्या देव भिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर्व कोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींत तावन देवन आयलो आतां दिसून येता. कित्याक
देवा विषयांत मनशांनी समजून घेवंक कितें सादी आसा तें सगळें ताच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता आनी तें देवानच ताका स्पश्ट कळीस जायशें केलां. संवसार रचलेल्या लगायत देवाचे अदृश्य गूण म्हणजे ताची सश्टीक पदवी आनी देवपण. ताचे ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टीक पडटा. तशें जाल्ल्यान कसलेंच नीब दिवंक तांकां आस्पद ना. देवाक ते वळखतले जाल्यारय तो देव म्हूण तांकां फावो तो मान दिवंक वा अर्घां दिवंक ताणें इन्कार केले. तशें जाल्ल्यान सर्व तांचें चिंताप व्यर्थ जालें आनी तांच्यो दड्ड्यो मती अंतकरान भरल्यो. आपूण सुबुदवंत म्हूण लेखतले ते निजाकी पिशे जावंक पावले. ताणें आमर देवाची महिमा विनाशी मनशाच्या सुकण्याच्या मनजातीच्या आनी जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली. ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरशा वंदवण्या अधीन देवान तांकां सोडून सोडल्यात. अशें एकामेका मान होगडावणूक कारण जाता तसल्यो कोरण्यो ते आदारूंक पावले. देवा विशांत सत ताणी फट म्हूण काडले. रचणारा बदला ताणी रचनेक आराधन करून तिची सेवा केली. ताका स्तुती फावो सदां काळ. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचें वडुपा. उरता तसली फळां दी जय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं परमाने जेजु क्रिस्ताचे शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजूचे उलोवन जातस एक फारिजेवान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो. तो भितर सरन जेवणाक बसलो. पूण जेवणा आदी आपले हात पांय धुयनासतना जेजू पंक्तीर बसलेलो पळोवन तो फारिजेव विजमीज जालो. देखून स्वामी ताका सांगा लागलो, पळया तुमी फारिजेव तुमचीं कोपां आनी ताटां भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान तुमचें अंतस्करण लुटीन आनी स्वार्थान भरलां. बुद नातल्ल्यान
भायली कूस केल्ल्यान स भितरले कूस ही केल्यानय देखून तुमचे लागीं कितें आसा तें तुमी दान धर्म करा तवळ सकळी तुमकां नितळ जातलें. देवाचें उतार हें क्रिस्त थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो देवान आमकां जानवाय दिल्या देवान आमकां बऱ्या बुदीन वाडयलां आनी बुदवंतकाय आमकां दिल्या पूण थोडे पावटी आमची बुदवंतकाय अधिका प्रसंगाक वेता आनी अधिका प्रसंगा केल्ल्या वेळार ते दळां कोणी सांगतात बुदवंताक तीन कडे म्हणून बुदवंतांक तीन कडे कित्याक ताची बुदवंत यूज करता तो पांया काले लागलां जाल्यार पयलें पळयता मागीर बोटान आपडता मागीर पुरमोळ परते पुरमोळ कण घेता चड हे भितर ही असली बुदवंतकाय वडपणाक जाता आसले बरी जाता पूण भितरल्यान पोकळ पडले बरी जाता. सादी देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान भरलली आनी निश्पटाक जिणी देव केदळांय मानवता. आमकां हंकारान भरण आसतना कितें आमकां देवान जानवाय दिल्या कितें आमी वाचतांव कितें आमी शिकतांव कितें आमी टिवीर पळयतांव कितें आमी सिरियलाचेर देखतांव तें सर आमच्या मोतीक येता पूण आमी एक तातूंत खंयचें बरें कितें पाड आमच्या जिणेक गी म्हणून समजूस तसली बुदवंतकाय आमचे थंय आसूंक जाय जंय त्या देखून नियमाच्या फाटल्यान लिपोवन आसची सतानितीची जिणी तांकां थोडे पावटी पडोवन वचूंक ना. हात धुनासतना जेवचें तांकां कांटाळ्याचें आसलें कित्याक जेजूचे जेजून हे सर तांकां वापारी सांगिल्ले कित्याक गे म्हूण सांगल्यार भायल्या म्हणल्यार म्हणजे तांच्या कुजनांत वापरचीं आयदनांच्या विशयंत सांगून तांच्या भितरल्या जिविताक तांकां जानवाय ताणें दिल्ली जावन आसा. आमी खंय गेल्यार हॉलांत आनी पुरा जेवन असो वेळ जालो म्हणटा आसतना कितलीं जाणां हात धुवन जेवतात कितलीं जाणां हात धुनासतना जेवतात म्हाका कोत्तू ना पूण वस्तू पटी हांवें पळयलां म्हाका तें चूर म्हणी हाताक उदक गेल्यार सोय जेवंक जायना देखून खंय सोदून येचें खंय आमच्या हॉलांत टॅपां दवरल्यान गी खंय वॉशरूम आसा गी म्हणून पूण त्या काळारय भितर येता आसतना तांणी तांच्या पांयाक उदक घालूंक आशिल्लें हें त्या काळार मात न्ही आमची थोडी मालगडी मनशां जर तर काजाराक वळीक सांगूंक येता जाल्यार भितर येवच्या पयलें तांच्या पांयाक एक चंब घालूंक एक चंब उदक दितात तें कित्याक तें एक थंड जावंक आनी एक शांती जावंक जर तर शेळा उदकान तोंड धुलें जाल्यार खंय सोलोवण वचो जें आशिल्लें काजाराक आपोवंक नाल्यार कितें हाडूंक आनी पुरा त्या वेळार तांकां घामान बुडतालीं आनी त्या वेळार तांकां हात धुवंक किंवा पांय धुवंक उदक दितालीं मात्र न्हय उश गोडी मेळटालें त्या दळां आनी गोडाचो कुडको आनी एक चंबू उदक तें दिवन तांकां भितर आपोवणें मेळटालें तशेंच तेजू देवाच्या काळार तशेंच आशिल्लें पूण जेजू हाका विरोध न्हय नाथुल्लो हें तांकां तांच्या भितरलें कितें आशिल्लें कुसडें पळोवन भितर कितें आसलो तांचो मसोर भितर कशें तांणी पुरा नाका जाल्ल्या दुबळ्यांचेर तांणी मांडून हे काले तांणी सुंक आनी पुरा तांणी वसूल करची आशिल्ली डोंगी करताले आनी कितें करनाशिल्ले त्या देखून जेजू तांकां सांगता तें एक तोपलें जावंक पुरो एक मुडकी जावंक पुरो ती भितर कोणें केल्या ती बायलांनी बायलांक कोणें केल्या भितरी ती केल्या कुंभारा मुडकी करता आसतना तो काली बायलान मा ताका पॉलिश करना तो भितरी ताका बरें करून पॉलिश करून एक बरी ती मुडकी करता तो त्या देखूनच बांगड्याचें नुस्तें जावं दी मासाचें नुस्तें जावं दी सांजेचें उरलें दुसऱ्या दिसा ताका बारी चड ताका टेस्ट आसा रूस आसा तें तातूंत पुरा घालून पुसून तें धुनांतलें बरी जाल्यार आमी नितळ करता आं अशेंच तें जुदेवांच्या जिवितांत कितें आशिल्लें तांचें कापाटपण थंयसर आशिल्लें दुसऱ्यांक कश्ट दितालें त्या देखून
तानी जेजू विचारलें तूं कसलो मनीस तूं हाती दुनाय पांय दुनाय जिवंक बसलाय सिदा पोटारी म्हूण तांणी सांगलें ताका. पूण जेजूक तांकां ती दुवंक जाय जें आसलें, जेजूक तांकां मार्गदर्शन दिवंक जाय जें आसलें, तांचें जिवीत तांकां फाटी हाडूंक जाय जें आसलें, दुस्पानकायेन तावन तांकां बऱ्या जिविताक हाडूंक जाय जें आसलें. आनी त्या देखून जर तर दुस्पानकाय आसा, हागे आसा, मसोर आसा, जिद्द आसा जाल्यार रुली रेग्रो ह्या नियमाक कितें फायदो, कितेंच फायदो ना. त्या देखून कन्नडांत एक सांगणी आसा, माडूद अनाचार मणे मुंदे बेकू बृंदावना. म्हळ्यार घरा मुखार आमकां सोबीत तोट आनी पुरा फुलांची आनी पुरा पुरा जाय जाय, पूण घरांतल्या मनशांनी ह्या शेतसंबाराच्यांनी थंयसर तांकां कांटे मात या तांचें कितें आमी थंय आमी पळयना. बगर आमच्या जाला मुखार आमच्या घरांत बरो पूर्ण बळयजय, बरो सेंट घालीजय, बरो पावडर घालीजय आमी आनी पुरो आमच्या घरा भितर आमच्या कंपाउंडा भितर मात. पूण भायले आमकां कितें पडोवन वसोंक ना. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू असली थोड्या रितीची जिणी जियेतल्यांक तुमी बूद नातुल्ल्या न्हू म्हणलें ताणें. आनी तें मात्र न्हय, तुमी मुर्काय म्हूण सांगलें ताणें. आनी उपरांत आमी मुखार पळयल्यार ती धा देडयांची वपार आसा थंयसर, पांच देडयो तेल मुख दोनूय खंय हाडून गेल्ल्यो पाटी येताना बंद जालें आनी तांकां बूद नातली म्हूण सांगलें ताणें. तशेंच आनी एक वपार सांगिल्ली आसा, दोगां जाणांनी घर बांदिल्लें, एकल्यान कडपाचेर बांदलें, एकल्यान रेवेर बांदलें. रेवेर बांदिल्लो बुद्ध तो, ताचें सत्यानाश जालें, पडलें पुरा, वारें आयलें, वादळ आयलें, सकाळीं सत्यानाश जावन तें गेलें. अशें आमकां जेजू आज जागयता. जर तर आमी हेरां विशयन मात्र उलयता, ह्या हेरां विशयन मात्र आमी बोट देखता, हेरां विशयन मात्र आमी कुडी काडटा, हेरां विशयन मात्र आमी पळयता. एकली बायल मनीस इशिला घरांत आनी एका घरा पळयताली खंय, पळोवन हिणें पुरपुरोवन सुरू केलें, कळ्ळें मनीस कोण ना तें, ताका येताचे ग्लास पुसूंकी जायना, घर नितळ करूंकी जायना, ह्या जणेलांतल्यान काय्ये दिसना, म्हज्या जणेलांतल्यान ताच्या जणेलांतल्यान काय्ये दिसना म्हूण. पूण दिसना कोण, हिणें तें काय्ये काडूं ना, हिच्यात जणेलाक पुरा गैरोम धूळ आनी बसून एकात दिसना. आनी हिणें सोडा ग्लास दवरलें, सोडा ग्लास दवरल्यार दिसूं ना तिका. त्या देखून आमी थोडे पावटी हेरांच्यो कुडी काडटा आनी हेरांक आमी बोट दाखता, पूण आमचें जिवीत कसलें, म्हज्या जिवितांत म्हज्या भितरलें जिवीत कसलें, म्हजें काळीज कसलें, म्हजें मौन कसलें, हेरांतय म्हजें उलोवणें कसलें, हें सर आमी ह्या मिसा वेळार आनी जेजून सांगिल्लें. भायल्यान नितळ केल्यार पावना, भितरल्यान मुख्य जावन पयलें नितळ करी जय, ना जाल्यार आमी केल्लें पुरा बेळशेता. आमचें जिवीत नितळ ना जाल्यार भितरल्यान तें बेळशेता. आमचें बलिदान सर्पद धरा देव बापाक मानता तसलें जावं दे मन. हे तुमच्या जातांतले बलिदान आपल्या मनाचे महिमे आमच्या नेके पोय सर्वेचा दावा सर्वेस पर मानून घे. भो पवित्र देवा, हांव ख्रिस्त सो घू म्हणतलो तो भगवंत इनास सावजांच्या धांतांनी पिठे जावन जेजूच्या बलिदानांत समर्पिल्लो निर्मळ बुंडो जावंक पावलो. आमचें समर्पण तुका मानता तसलें जावचे खातीर दिसा दिसाच्या कश्टांनी धडलेलें आमचें जिवीत
तुझ्या मोगाच्या उज्यान बसलेलो निर्मळ उंडो जाव म्हण आम्ही लालेवन मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमचे काळ जाऊ बारूया आमी सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि सस्ताच्या देवा सर काळी आणि सर तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका धीन वासूंक फावो व कै दोनी तिसो आणि आमच्या फायद्यासू आंतियो कसो भगवंत इनास तुझ्या रक्त साक्षीन जेजूच्या पावलांनी सोलून आणि आपल्या रगत वरून तुझी विचित्र पदवी दाखयली ह्या परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आणि असे आमच्या सत्कांत ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सांपूर्णायेन परजळता देखून सर्गींच्या देवदूतां संगती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारां सो सर्वेस्पर तूं पवित्र तुस सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून हे देणे पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडू आणि रगत आपल्या सुकुशेन कस मरून सोसूंक पेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वसून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो हांणी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली हांणी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी यंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खरारचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वरावतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावड तसो गड परगटोया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी आनी पुनर्जीवनपण स्वामी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवंड आनी सरवणीचे काल तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका धीन बसता
आणि जेजूचे कूड आणि रगत सेवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपण सोबर व सदोरुण मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची एकाकृत कर. तांकां आणि तुज्या इश्टगतीत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ फळोंक पाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता. अहंकार मर्य देवाचे माये संगती भगवन झुजे भगवन धर्मदूत आणि सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां पाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवें त्यास जेजू वरवें त्यास जेजू संगता त्यास जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेले प्रार्थना आमी आतां दीर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्वेच्छा तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे राज अमकाय, तुझी तुशी सरकार जाता तशी संसारात जाऊ. आमचो दीस पडतो ग्रास आज अमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मुशिकां तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळेन पडूं दिव नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार. सर्वेस परा सर वाईटांतले आमकां निवार. दया करून या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आणि आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवसनात रक्तलांक आमकां तुजे उद्धार काकुळतेन सर पदकांतले सुटय आणि सर आकातांतले वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुझे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि उकोटान सांभाळ तुझी येता आणि राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेका शांती पटोव्या. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी. पळया ही जाऊन असा देवाची शिळये संसाराचे पाप करता ती या शिळयेच्या जेवणाक या सकाळींच्या दिसा आमकां सर्वांक आपोवणें मेळ्ळां आमी जाऊन असा भागी. सोम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फवना पूण तुजे तुळांत म्हाका भलायकी मेळटले. कनवळ्या बापा सर्गींच्या जिवितांक आज जल्मल्ल्या भगवंत इनासो उडास करून आमच्या गोवळ्यांच्या येवकोटांत दीन वसनेचो संस्कार आमी सांबरामला. ह्या येवकोटांतली आमी केदीस वेगळीं सरणां जावंक
आणि आमच्या क्रिस्ती नावाची उडवी करण्यानी आम्ही सांभाळूंक तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या उंड्या बरवी भवर्तांत आनी प्रतिमगांत आमकां घट कर हे आमी मागता हूं तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आणि सर्पद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्रोत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसुनयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे आमचे तुझी निष्ठा देवा तनन मय माती वंची येऊ तो फावो कर बागे वो दिनासा आमचे तुझी निष्ठा देवा तनन मय माती वंची येऊ तो फावो कर उदार मोना नामी सेवा करून संगी मूर्छित करून